सुप्रीम कोर्टान जो जजमेंट दिल्लो आसा आयज माइन्स जे एक्सट्रेक्टेड डम्प्स जे आसात ते उबारपा खातीर 3 मिलियन टन्सा खातीर परमिशन दिल्ले आसात. खरें म्हळ्यार हें एक स्वागतार्थ आसात. आज सबंद मायनींग बेल्टाचे जे डिपेंडंट जे आसा तांच्या खातीर एक खुशयेची गोश्ट आसा. पूण म्हाका दिसता हो एटलिस्ट 1.5 ते 2 वर्स हे सगळ्यो काही गोश्टी कामूय मेळपाची आज शक्य जाला. आतां डिपेंड्स अपॉन द मशिनरी कितली स्ट्रोंग आसा ताजेरूय थोडोसो अवलंबून आसतले. आनी खुबसो प्रयत्न सगळ्या सायडीच्यान जाल्लो आशिल्लो. सुप्रीम कोर्टाचो वर्डिक्ट जो आसा तो खूब आनंद गोश्टी सारको आसा. आनी म्हाका दिसता चड सुद्दां जर ना जाल्यार थोडोसो रिलीफ आज गोंयकारां खातीर मेळिल्लो आसा. आनी त्या बद्दल हांव हेजे निर्णयाचें स्वागत करतां.